जय श्रीराम. आज आम्ही हांगा निरंकाल गोशाळेन आयल्या. निरंकाल गोशाळा म्हजो ल्हानपणाचो मित्र संकेत तेंडुलकर तो हांगा ती गोशाळा चलयता. आज मुद्दम येवपाचें कारण म्हणजे आज आमी जागतीक मदर्स डे अशें म्हणून साजरो करता. हांव स्वता मुद्दम म्हाका दिसलें येवचेशें कित्याक आमची ल्हानपणानूच जेन्ना आई एक्सपायर जाली तेन्ना म्हाज्या आईचें बी गोरवांचेर खूब प्रेम आशिल्लें. अशी एक गाय घरा कडेन डेली येताली. अमको टायम जालो काय त्या सांजचे 5 सुमार डेली येताली आनी ती डेली म्हाजी मम्मी आसा ती तिका खावपाक घालताली. आनी इतले ते प्रेम संबंद आशिल्ले की मम्मी गेले नंतर सुद्दां काही तेंपटी येताली. सो तो गायेचो आनी मनशाचो जो संबंद आसा तो असो इतलो जिव्हाळ्याचो आसता. आनी खंयच्याच जनावरा कडेन कांयचो कुत्र्या कडेन आमी पळयता आसता. मग गायेचो आनी मनशाचो संबंद इतलो जिव्हाळ्याचो आसता की एक आपले भुरगेंच जाल्ल्या भशेन कोण मनीस आसा तो गाये कडेन आपलो संबंद दवरता आनी गायी परत तशीच रेसिप्रोकेट करता. म्हणून आनी केन्ना खूब फावटी एक फावटी ल्हान आसतनाच खूब जाणांचे आई आसना तेन्ना गायेच्या माध्यमांतल्यानूच त्या भुरग्याची वाड जाता. सो आवयचो रोल खूब फावट आमची गोमाता प्ले करता. ताका लागून म्हाका दिसलें की अशें काही प्राणी आसता ते अशें आसता की जांकां तुका म्हणजे घरान जर कितें वायट जालें जाल्यार तांकां तें समजता, सेन्स जाता. आनी तशी गाय. आनी म्हणून म्हाका दिसलें की मदर्स डे म्हाका आई जेन्ना ना बाकीचे खुबशे जाणांक असो जेन्ना कोणाकूय असो जेन्ना कोणाचेर वेळ येता तेन्ना गाय हो एक तांकां साथी म्हणून आयुश्यभर केन्नाय बरोबर आसता. तसोच म्हाकाय गाये बद्दल खूब लागींचे संबंद आसा. म्हणून म्हाका दिसलें की मदर्स डे सेलिब्रेट करता आसतना आमी आयज हांगा येवचें आनी गाये बरोबर गोमाते बरोबर थोडो वेळ आमी काडचो. आनी कितें म्हणजे आमी जर गोमातेची सेवा करपाचें ठरयलें जाल्यार तें कितलीय जरी करपाची ठरयलें, कितलीय जरी म्हाजे कडेन वेवस्था साधन सुविधा सगळ्यो आसल्यो जाल्यार सुद्दां सगळे जरी पणास लायले जाल्यार सुद्दां तें पावचें ना. इतली हांगा इतल्यो गोरवां आसा आनी इतलो आमच्या देशान इतली अवेवस्था आसा की आमी गायेक तें सगळ्यो फॅसिलिटीज दिवंक शकना. आनी आतां जर आमी सगळ्या रस्त्यांचेर जर पळयता जाल्यार कितलेशे रस्त्यारूच गोरवां कितलेशे दिश्टी पडटा. तेंचेर मुद्दम कोण करता अशें म्हणना, पूण गाडयो वता आसतना गाडयो तेंचेर मारता किंवा आनी कसले अत्याचार जाता. एक हांवें आतां संकेतान म्हाका सांगली त्या गायेक म्हणजे जो रातचो दुकरांक लागून किंवा दुसऱ्या जनावरांक लागून फास लायता पांय अडकुवपाक तो खूब फावटी गोरवां चरपाक गेल्ले कडेन गोरवांक लागता, गायेक लागता. अशें तेंचेरूय अत्याचार जाता. मंद जात आशिल्ल्या कारणान तांकां समज हो सगळो आसना. आनी ते हाल जे फुडें जाता तांकां परत आमी मनशा भशेन तांकां बुद्धी ना की कशें तें करप तें. आनी तसोच तांचो जिवूय वता. पूण बरी एक सेवा करपाची, गोमातेची सेवा करपाची जो इनिशिएटीव संकेतान घेतला ताका लागून तेजी तोखणाय करता. आनी हांगा जर ताणें पळयत आपलो वेळ आपलो सगळी वेवस्था ताणें आपले सगळे घरा कडली म्हणजे ताजी फॅमिलीय बी हें सगळो आपलो वेळ हितून घालता. खर्च सगळो करपाक जे बाकीचे सगळे व्याप जो आसा कामाचो तो जर पळयलो जाल्यार आनी खंय काम करून बाकीचे सगळे काम धंदे करून ह्या गोश्टी जावंक शकना. हांगा पूर्ण वेळ दिवचे पडटा आनी तो ताजी फॅमिली दिता. दुसरो आमचो प्रसाद ताणें हो जागो ताका दिला आनी दिसान दीस हो तुमकां रिक्वायरमेंट सांगला त्या प्रमाणे 2 शेडी घातल्यो आनी जालें काम अशें जावंक शकना. हें वाडत रावतलें आनी तें ताका लागून जागोय तितलो जाय पडटलो. त्या प्रसादान ताका तो जागो दिलो म्हणटच ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. अशीच सेवा तेजे कडल्यान घडूं आनी आमकां देवान बुद्धी दिवं की ह्या गोमातेचें रक्षण आमच्या हातींतल्यान जावचें आनी केन्नाच पाप जावचें न्ही. आमचो आनी आवयचो जो संबंद आसा आमी माता म्हणटा आसतना स्वताच्या आवयक एक म्हणटा, ह्या जमनीक भूमातेक एक म्हणटा आनी गोमातेक म्हणटा. ह्यो तिनूय आवयो हेंचें रक्षण करपा खातीर देवान आमकां सगळ्यांक शक्ती दिवची, संकेताक दिवची, प्रसादाक दिवची आनी सगळ्या बाकीच्या सगळ्यांक दिवची. आनी अशीच आमचे कडल्यान सेवा घडची आनी सगळ्यांक ह्या आयच्या जागतीक मदर्स डेच्यो शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. जय श्रीराम. जय श्रीराम. तूं उलयतलो बेगीन.